विजमित बोध दिनार पदवेदार देव सस्नेक बाप शांतीचो कुंवर सदैवने श्रेष्ठ अधिपती तूं देवांचो देव रायांचो राय आनी धन्यांचो धनी तूं एकलोच अमर आनी सदांकाल अगम उजवडांत जियोंचो समेस्त प्रधान अधिकाऱ्या पदवी आनी सर प्रभू तूं वयर तुझे राज आनी तुझे अधिकार तूं चलयताय सोम्या हे आमी मानून घेता आनी सत मानता ह्या पसत तुका अर्गां दिता परत एक नवो दीस दिलाय आनी तुका वळखल्या भुरग्यां सांगता सगळो दीस तुका महिमा दिवची कृपा तुवें आमचेर वतलाय येदोळच तुझ्या सेवका मुखांतर तूं आमचे लागीं उलोवन आसाय तुज्या अमोलीक रक्तान तूं आमकां नितळ करताय आनी पातकांतलें तूं आमकां उतरयताय आनी आमकां संवसारांत वांटो ना बगार तुजे सवे आमचो वांटो तुवें दवरलाय आनी त्या वांट्याक तूं आमकां तयार करनासाय ह्या पसती तुका अर्गां दिता परत तुका आयकूंक वेच्या वेळार म्हाका आनी तुज्या मोगान तुका आयकूंक आयलात आमकां समेत तुज्या अधीन दिताना न्हय पदवेन वा बळान बगार तुज्या बळवंतत्म्याच्या सक्तेन सामर्थ्यान आनी अधिकारान भरोवन ही सुवार्थ आमी परगट करूंक आनी वैसम्या जें कितें पोरणें आदलें आसा तें हांगाच सांडून तुजे सवे आमी उतरूंक ती कृपा आनी आदार तूं आमकां दी हे मागणें आमी करता तेच तुज्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमेन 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 जेजू क्रिस्ता तें भोव मोगाळ भावा भयण्यानो आनी देवाच्या भुरग्यांनो सकाळीं जावन तुमी देवाचें उतर आयकूनच आसात वय मू आयकून सादी बळी जाल्यात गी गरवी अहंकारी जाल्यात सादी बळी जाल्यात वय मू ह्या संवसारांत आमी पळयता गरवी आनी अहंकारी आसात आनी सादी आनी बळी आसात वय मू कोण गरवी आनी अहंकारी म्हणल्यार देवाचें उतर मानून घेनात ती कोण गरवी आनी अहंकारी सादी बळी कोण देवाचें उतर मानून घेतात ती सादी आनी बळी कितले आमी मानून घेता तितले आमी कितेंच जाता सादी आनी बळी जाता आनी गरवी आनी अहंकारी आमी म्हणटा पळया तांकां मेल्या उपरांत कोंड न्हय ती येदोळूच कोंडांत आसात उडोली फादर जेरीन सांगलें आयकलें मग तुमी सोनी दोशी ना माय दोशी ना दोस्ता कोण आत्म्यांत मेल्लीं दोस्तात आनी कोणीय दोशी नात मनशां देखून सादी आनी बळी आसात पळया तांकां मेल्या उपरांत सर्ग न्हय ती येदोळूच सर्गीच्या राजांत आसात मोगाळ भावा भयण्यानो येदोळूच ती सोम्या सांगाता संतोश भोगूनच आसात आमी होडोल ते कंतार म्हणलें न्ही सर्गींच्या राजा आपोवणे आयला सकड तयार जाला सासणाच्या जेवणाक सर्वांक आपयला ओड देखून आमी कितलीं सादी बळी जाता तितलें बरें कितलें आमी देवाचें उतर मानून घेता तितलें आमकां बरें कित्याक म्हळ्यार आजकाल सडावत मनीस हीट आसता ताजे माथे कितें गरमंत आसता कित्याक म्हळ्यार भायर कितें आसा गरमी आसा हांगा कितें आसा थंड आसा शांत आसा देखून आमी मानून घेता भायर गरमंत आसा आनी गरमंत आसतात देखून हिंदेंत एक उतार आसा अशें म्हणटा हिंदेंत कितें म्हणटा की म्हणल्यार जेब को गरम रखो दिमाग को ठंडा रखो म्हणटा जेब को गरम रखो दिमाग को ठंडा रखो आंखों में शर्म रखो जबान में नरम रखो और दिल में रहम रखो म्हणटात आमी ह्या संवसारांत जायत्यो फॅक्टऱ्यो पळयता वय मू फॅक्टऱ्यो पळयल्यात की तुमी सोडाची फॅक्टरी आसा सुपालाची फॅक्टरी आसा युरियाची फॅक्टरी आसा कॅमिकल फॅक्टरी आसात वय मू हे फॅक्टऱ्या वरवीं आमकां कांय उपयोग जायना आमच्या कुडी भितर 3 फॅक्टऱ्यो आमी दवरिची आमच्या कुडी भितर 3 फॅक्टऱ्यो देवान आमकां एक तकली दिला वय मू देवान आमकां एक तोंड दिला वय मू देवान आमकां एक मौन आनी काळीज दिला वय मू दिल में दिमाग में आइस फैक्ट्री मुंह में शुगर फैक्ट्री और दिल में लव फैक्ट्री ये 3 फैक्टरी जायची खंयची फैक्ट्री दिमाग में आइस फैक्ट्री मुंह में शुगर फैक्ट्री और दिल में लव फैक्ट्री ये 3 फैक्टरी आमचे ते आसल्यार ह्या संवसारांत कितले दीस आसात पळया सुखान आमकां सारूंक जातात कांयच आमकां प्रॉब्लेम कोणीय आमकां दोशी ना कितेंच आमकां जायना मोगाळ बाबा भयण्यानो ओडोली फादर जेरीन सांगलें ताणी उल्लेख केलो आयतारा मिसाक वचून हांव क्रिस्तांव म्हूण सांगूंक बारी सुलाभ आनी सलीस पूण हर एक घडी सोम्याक मानवाता तें कर्ण क्रिस्तांव न्ही क्रिस्ताचो पाटलावदार जावं किल्लेशे कश्ट आसात गिनांत कश्ट आसात मोगाळ बाबा भयण्यानो सोम्याक मानवाता तें मेसवा तें कर्ण ताजो क्रिस्ताचो पाटलावदार जिवंक किल्लो संवसार आमकां सोडिना सोडता गी आज तुमी पळयलें न्ही गी जेजू क्रिस्ताचे कितले शीस आसले 12 शीस वय मू 11 जाण तांतू 11 जाण समर्पीत जिणी जिवन आसले ताका आशिर्वाद आसले 11 जाणांक वय मू एकलो समर्पीत जावन सेवेंत नातलो ताका तो अवघडाक संपडलो आज आमी
क्रिस्ताच्या सेवेंत आसा हांव क्रिस्ता संघात आसा समर्पित जिणेंत आसल्यार मात्र आमकां आशिर्वाद समर्पित जिणी नासतना जर आमी आसा आमकां अवघडाकच आमी तयार करता सारकें समजून घेवचें आमी देवाचें उतर एकल्याक मात्र अवघड जालें कित्याक तो समर्पित नासलो क्रिस्ताक तो संवसाराकच समर्पित आसलो पूण 11 जाण ताका समर्पित जाल्ले तांकां कांयच अवघड ना तांकां आशिर्वादां वयर आशिर्वादां बेसावा वयर बेसावा मोगळ बाबा भयण्यानो तुमी जाणात ह्या संवसारांत आतां शिकच्या भुरग्यांक एक कानून आसा कितें कानून गे म्हणल्यार एग्जामान फेल करूंक ना हांवें शिकतना हें कानून आसलें जाल्यार म्हजी PhD जाता आसली तुमी आसले जाल्यार त्या देडा जाता की जायना हांव कित्याक सांगता गे म्हणल्यार थोडे आमच्या म्हालगड्यांक पुर्वजांक मेळिल्लें तें आमकां मेळोंक ना पूण थोडे आमकां मेळ्ळां तें आमच्या म्हालगड्यांक पुर्वजांक मेळोंक ना दाखल्या खातीर आतां ह्या बागेवन तापत्यांत 3 दीस हांगा 8 तावन 4 वरांवर एक देवाचें उतर सम्याक महिमा दिवंक आत्म्यान आनी सतान आराधन करूंक आमच्या म्हालगड्यांक मेळ्ळां गी तांकां मेळोंक ना आमकां मेळ्ळां गी मेळूं ना देवान ताणें विंचून काडलेल्या सेवकां मुखांतर विंचून काडलेल्या जाग्यार हाडून ह्या भवाडते लोकांच्या एकवटांत आमकां दवरून 3 दीस संवसाराक रिती रिवाजांक पाठ करन हें महिमा दिवचें भाग आमच्या म्हालगड्यांक मेळिल्लें गी आमकां मेळ्ळां मो हें आमी उगडास दवरिजे मोगाळ भावा भयण्यानो आज तुमी आयकलां देवाचें उतर आमी उगडास दवरिजे म्हळ्यार पाद्रेबान परत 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 सांगलें वय मो आमी कितें करीचे आयचो दीसच उगडास दवरूंचो खाली एक दीस न्हय एक दीस मात्र न्हय हर एक दीस आमी उगडास दवरचे आनी कितें कितें उगडास दवरिची जायतीं घडितां तुमी आयकली वय मो पयल्या काळोखांत आसलें आतां खंय हाडलां वो उगडास दवरिची पयलें असतांत आसलें आतां खंय हाडलां सतांत हाडलां पयलें आमी कितें जावन आसल्या अंधकारांत आसल्या न्ही जायतें आसा आतां वय मो पयलीं आमी दुर्बळी जावन आसलें आतां आमी कितें जालां ग्रेस्त जालां आत्मीक रितीनी भौतीक रितीनी जल्मातना आमी एक दिशा आसलें इतलें लांब जालां सोपीट वय मो आपापी जालाय ताणें केला तुज्या शिता वरवीं तुज्या दाळी वरवीं बोकड्याच्या मांसा वरवीं तूं लांब जावं न्हय कित्याक खाण जेवण जेवल्ले दोळी मोठवेच आसले आसा दिनात तूं सोपीट कसो जालें तुका कोणें ओडूं ना धरन ताणें केलां उगडास दवरिजी न्ही जाय की आमी कितें उगडास करीजी या कितें आमी उगडास करता कितें आमकां उगडास गेला तें आमी उगडास करता वय मो वय की न्ही कितें उगडास ना रे तुका उगडास ना गो तुका म्हणटात वय मो उगडास गेल्ले आमी परत उगडासाक हाडटा कितें आमकां उगडास गेला पावलू ताच्या पत्रांनी बरयता तुमी वाचला न्ही गे तुमी देवाचें मंदीर आनी देवाचो आत्मो तुमचें तें बिडार करून आसा म्हूण तुमी नेणात गी तुमी विसराल्यात गी तुमकां उगडास गेलो गी विसारता वाचला मो आयकला मो पळया एक एक पटी आमी चुकोवन पडटा एक एक पटी आमी पाता करता कारण कितें आमी देवाचें मंदीर आनी देवाचो आत्मो म्हणून आमकां उगडास गेला देखून पावलो म्हणटा उगडास तुमकां गेलो गी देवाचें उतर आयकतना तुमकां उगडास येता मागीर तुमकां उगडास येना गी ह्या संवसारांत वेताना तुमकां उगडास ना गी हांव देवाचें मंदीर देवाचो आत्मो म्हजें तें आसा हें तुमी विसराल्यात गी हें आमी विसरोवंक ना मोगाळ भावा भयण्यानो हें विसरोवंक ना तुमी बायबल वाचला जाल्यार पुनर्जिवंतपण जाल्लो जेजू पुनर्जिवंत जाल्लो जेजू आपल्या शिसांक खाली 2च संगती सांगता 2च कामां करूंक ताणें सांगचें 1000 कामां करूंक तो सांगना कस जालीं तीं 2 कामां पयलें तो म्हणटा सर्गीय आनी संवसारी सर पदवी आनी अधिकार म्हाका दिला म्हणटा ताजी पदवी पयलें दाखयता अधिकार दाखयता मागीर तो सांगता वसा आनी समेस्त परजांक म्हजें शिस्त करा बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याच्या नांवान तांकां पवित्र स्नान दिया एक हें आनी दुसरें कितें म्हळ्यार जें कितें हांवें तुमचे खातीर केलां तें तुमी उगडास दवरा आनी हें तुमी उगडास दवरितात जाल्यार ह्या संवसाराच्या अखेर पर्यंत हांव तुमचें सांगता पळया ताजें बलिदान आनी ताजो त्याग आमी उगडास दवरिता जाल्यार तो ह्या संवसाराच्या अखेर पर्यंत आमच्या संग तो आसतलो म्हणटा 2च संगती ताणें सांगलें आपल्या शिसांक जें कितें हांवें केलां तें तुमी परत परत म्हज्या उगडासा करा आयच्या वाचपांत आमी आयकलें वय मो पाद्र्याबांनी आमकां सांगलें वय मो आज तूं खंय आसलोय खंय तावन तूं खंय येवन पावलाय कोणें तुका हाडलां कोणें तुका हें केलां हें आज तुवें आनी हांवें उगडास दवरूंक आसा मोगाळ बाबा भयण्यानो हर एक घडी तुवें आनी हांवें उगडास दवरूंक आसा हें बरेंपण खंय तावन हें बरेंपण कशें जालें खंय तावन आयलें पूण कितें करचें मनीस विसराता न्ही गे ह्या संवसारांत ती एक सांगणी आसा कुत्ते का पूछ और इंसान का मूछ कभी भी सीधा नहीं होता है टेढ़ा का टेढ़ा म्हणून क्या सीधा नहीं होता है कुत्ते का पूछ और इंसान का मूछ वो टेढ़ा का टेढ़ा म्हणटात पूण आमकां तुका आनी म्हाका आमकां देवाचें दर सारकें करता की करना विश्व सोडा दिशीन
हां तुका आनी म्हाका देवाचें उतर सारकें करता वडोली पाद्र्याबान सांगलां तें आमकां नितळ करता पवित्र करता मात्र न्ही कितें करता आमकां उतरयता मोगाळ भावा भयणानो कितें करता उतरयता पूण उतरोंक तितलें सलीसार ना वडोली पाद्र्याबान सांगलें इल्लें कोडू कांयचें घेनाका इल्लें कोडू कांयचें पडटा थोड्यांक गोड मात्र जायची इल्लेशें कोडू लागल्यार मात्र आमकां उतरवणी बरी जातली म्हणटा वय मू आयकलें आयकोना आं कोडू जाता ना इल्ली उतरवणी बरी जाता आनी आमी ही आदली जिणी घेवन मोगाळ बाबडीनो आमी उतरूंक जायना म्हणून तुमी आयकलें शेळयेच्या रक्तान धुवन नितळ जायची पाद्र्याबान बरो नियाळ आमकां दिलो आदल्या पोरण्या सल्ल्याचो आनी आतां सल्ल्याचो पोरनो सल्लो म्हणल्यार एक जेजू क्रिस्ताचो आमी फोटो दवरिल्ल्या बरी वय मू पूण नवो सल्लो अस्तित्वांत आयलो की येवना तो अस्तित्वांत आयला जीव जीव आयला फोटो न्हय आतां जीव जीव तो ते अमोलीक रगत पोरण्या सल्ल्यान दारवट्यार आनी खंय परा पाटीर न्ही आतां नव्या सल्ल्यांत मंदीर कोण आमी आमचो दारवटो जीब वंट पाद्र्याबान सांगलें माथ्यार भुजांचेर काळजाचेर कुडीच्या विश्वांचेर ते लाय म्हाका पवित्र कर म्हाका नितळ कर म्हाका शेणयल्ल्या तितलें मागिल्ल्या तितलें ब्रदर विजयान आमकां कशें न्ही जेजूचो ब्लड ग्रूप म्हाकाय कळीत ना तो दळवरे ताणें म्हणल्यार कोंकणींत पी पवित्र आनी इंग्लिशांत एच होली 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 सर्गींच्या राजार देवदूत आनी सेरापीम 24 वरां हेंच काम तांकां तूं पवित्र सोम्या तूं पवित्र सोम्या तूं पवित्र सोम्या आमचे रगात कोणाक म्हणे दिला तो पट्टा वयर वचोंक आयसीयून दिल्यार दिता वरे गेल्लो म्हणी बचाव जावंका तुमी कोणाचें ब्लड शिदा दितात की डायरेक्ट पयलें परीक्षा करतात पयलें पळयतात होंदाणिके जाल्यार मात्र दितात कोणाचें व्हरून पट्टा दिला तो आणखी बेगी वचोंक आसा आमी आतां जिवन आसा आमी उस्वास सोडून आसा बरें आसा कित्याक तें पवित्र रगत आमचे भितर वळता की वळना तें वळोवन आसा मोगाळ भावा भयण्यानो त्या अमोलीक रक्ता वरें पवित्र रक्ता वरें आमी पवित्र आसांव आनी घटमूट आसांव फिट्ट आसांव सतांत आसांव की ना आसांव देखून पळया देवाचें उतर तूं पयलो कसो आसलय तुजी पोरणी आयडेंटिटी कितें आतां तूं कसो जालें तुजी नवी आयडेंटिटी कितें नवें वळख कितें सगळें दाखयता सांत पावल खुद्द सांगता देवाची कृपा दिवच्या पयलें क्रिस्तान बलिदान भेटोवच्या पयलें तो कशें आसलो आतां बलिदान भेटयल्या उपरांत ताची नवी वळख कितें आमकां हें लागू जाता की जायना हांगा आमी येवन 7 जाणां जावच्या पयलीं आमी कशें आसल्या आज आमी कशें आसांव की ना बदलावण आसा की ना तुजी वळख बदला लागी ना आयडेंटिटी बदला लागी ना ब्लड ग्रूप चेंज जाला की जावना सगळें DNA चेंज जाला मोगाळ बाबा भयणीनो आमी आसा सोम्याच्या रक्तांतलीं आनी वडोली पाद्र्याबान सांगलें ह्या रक्तांत आमी येना जाल्यार आमकां वांटो बरें सांगलां जेजून आनी पाद्र्याबानी सांगलें हो संवसारांतलो वांटो आमचो तो आमचो न्ही पाद्र्याबान म्हणलें जेजूको संवसारांत कांयच ना ग्रेस्काय ताजी संवसारांत ना ताजी ग्रेस्काय खंय आसा हां तान तूं वांटो जायजे जाल्यार तुवें आनी वांगातान मेकळें जावंकूच आसा मोगाळ भाव भयणानो आमी मेकळें जावंकूच पडटलें संवसाराचे विरोधी आमी जायचेच पडटलें देवाचे इश्ट आमी जायचेच पडटलें एक फावटी भाव भयण्यांनी देवाचें उतर दितना देवाच्या सेवकांनी उतर दितना आमकां इल्लो विरोध जाता पूण हें सत संवसाराचो विरोध केल्ल्या शिवाय आमी सोम्या सांगता वचोंक देवाचें उतर तुमी जायत्या फावटी आयकलां ह्या संवसाराची इश्टाघात करता तो देवाचो दुस्मान जाता मोगाळ भावा भयण्यानो पूण आमकां दुस्मान आसले आमकां आमी मुखार आमी आयकोवया दुस्मान आसले आमकां ताणें आज कितें केलां त्या बलिदाना मुखांतर इश्ट केला फ्रेंड म्हणून आपयता तो देखून पळया आमी परवेला इस्रायल परजे बरी जावंक नजो इस्रायल परजा देवाक अर्गां दितेली गी ती विश्वासी रावली गी घडी घडी विसराली म्हणटा पळय आमी देवाचें उतर आयकोवया किर्तनाचो बूक ऑफ स्वर 113 वळ वाच साम 106 वर्स 13 वाच पूण वेगीनच ती ताची कृत्यां विसरली वेगीनच ती देवाची कृत्यां विसरली ताच्या मार्गदर्शनाक ती रावली नात ताच्या मार्गदर्शनाक ती या इस्रायल परजेक सरस्वराची वळख कोणे दिल्ली म्हाका सांगा कोणे दिल्ली मैजेन वयमू वळख दिल्ली वयमू आनी पारव्याच्या हातांतले सुटोवन ताजी स्तुती आराधना करूंक शिकयलें की शिकोवंक ना वयमू आनी त्या मालगड्यांक ताणें कितें सांगिल्लें तूं वाटेर वेताना चलोन वेताना घरांत आसतना न्हिदोन आसतना तूं मात्र न्ही तुज्या बायलेक तुज्या भुरग्यांक तुज्या नातरांक मुखल्या संततीच्या संतती पर्यंत ही देवाची कृत्यां तुवें कितें करीची उगडासा खाडी जेय म्हणलें हांगा पळया मालगड्यांक चुगडास ना जाल्यार ताणें तांच्या भुरग्यांक कितें सांगचें नातरांक कितें सांगचें संतती कितें सांगतली तांकांच उगडास ना बाबा विक्रमान देवाचें उतर दितना तुमी एक दीस आयकल्लें जावंक पुरो ताणें एक फावटी सांगिल्लें हांगा
ताणें म्हणलें न्ही इज्रायल परजे मुखार देवान केल्ल्या तितली हाज्या म्हाका करूं ना म्हणलें ताणें. तांच्या दोळ्या मुखार दर्यो अर्द केल्ल्या बरी, देवान म्हज्या दोळ्या मुखार दर्यो अर्द करूं ना म्हणलें ताणें. तो नेत्रावती न्हंय जावन येता, ती न्हंय आणखी अर्दां करूं ना देवान ताज्या खातीर. जाल्यारय ताणें म्हणलें म्हाका देवाचेर भरवसो आसा आनी देवाची कृत्य हांव नियाळटा म्हूण ताणें सांगलें. इज्रायल परजे मुखार इतली इतली व्हडली अजापां केली. कडपंतान उदक दिलें वय मो, आकाशांतल्यान मन्ना आनी लवे गेले वय मो, वय की न्ही. दर्यो दोन अर्दां केलो वय गी, सूर्यो रावयलो, चंद्रीम रावयलो वय मो. हे पर आमच्या बरें आतां बायबलांत बरयल्लें गी, तांकां दोळ्यांनी तांणी पळयल्लें, दोळ्यांनी पळयल्लीं घडिता, दोळ्यांनी पळयल्लीं घडिता, कानांनी आयकल्लीं घडिता. तवळ तवळ तांकां विसर पडली म्हणटा. आनी पाद्र्याबांनी सांगलें विसरोंक कारण कितें म्हूण पाद्र्याबान सांगलें. कसलें कारण विसरोंक? आत्म्याचें तांकां कांय पडोन वचना. पडोन गेल्लें खंयचें? तवशीं उडास येतेली, चिबडां उडास येतेली, काळंगां उडास येतेली तुमकां, आं पियाव कोंबियो. हे कुडीची खाणां उगडासा वरवीं हें देवाची कृत्यां उगडास, हें उगडास गेला. कितें उगडास दवरीची तो उगडास गेला, कितें उगडास दवरूंक नजो तो बरो उगडास आसा. इजिप्तांतल्यान भायर गेल्या उपरांत ती सांगतात आमकां थंय अशें मेळोन नासलें, तशें मेळोन नासलें. आमकां खाणा जेवणाचो कसो उगडास आसा पळय. आमकां 1 म्हयन्याचे देवाचे उतार उगडास उरना. बगार 1 म्हयन्याचें चिकन बराबर उगडास अळे उरता काय. गेल्या त्या शनिवारा हांवें शिकवण्यात एक उतार सांगलें. सरस्पर देव खुद्द म्हणटा एजेकेल प्रवाद्याक, कितें म्हणटा? इज्रायलचो राखणो तो म्हणटा वय मो. निजैकी राखणो आनी गवळी कोण? एजेकेल प्रवादी की सरस्पर देव. कित्याक म्हणटा? कारण कितें तुमी जाणात? इज्रायल परजा पयिल्लें गुलामपणांत खंय आसली? पयिल्लें इजिप्तांत आसली वय मो. इजिप्तांत गुलामपणांत आसली आनी मैजेन तांकां सरस्पराची दिवन वळख दिवन तांकां भायर काडलें गी, काडूना काडिल्लें. पूण ते विश्वासी रावलीं गी. पळया त्या कृत्यांचो उगडास तांकां गेलो वय मो. उगडास गेल्ल्या खातीर सरस्परा देवान परत्यान तांकां शिक्षा दिली. शिक्षा दिवन तांकां खंय व्हेलें? बाबिलोनांतल्या गुलामपणां केल्या 70 वर्सां खातीर. कितलीं वर्सां? आतां बाबिलोनांतल्या गुलामपणांत वेताना ह्या एजेकेल प्रवादी कितें करता? परत्यान सरस्परा देवाची तांकां वळख दिता. विसरल्ली वळख आसा पळया, अद्भुत कृत्यां विसरली. परत्यान एजेकेल प्रवादी तांकां वळख दिता. वळख दिल्ल्या खातीर थंय सरस्पर देव अशें म्हणटा एजेकेल इज्रायलाचो. आज सारकें सत तुका आनी म्हाका जाणा जाय जे मोगाळ भावा भयणीनो. कित्याक सरस्पर देव खुद्द इज्रायल परजेचो राखणो एजेकेल म्हणटा गी म्हणल्यार त्या परजेक वेळार वेळार आत्मीक खाण कोण दितलो? एजेकेल दितलो. सरस्पराची वळख कोणें तांकां परत्यान करून दिल्ली? एजेकेलान करून दिल्ली. देखून थंयसर देवाचें उतर म्हणटा सरस्पर देव. पळय तुमी आनी एक उतार आयकात आयकात. हेब्रांक बरोवन सांपावली सेम सांगता पळय. हिब्रू चॅप्टर 13:7 आयकल्यार आमकां कळटलें. हेब्रांक बरयलें 15:13 7वी वळ वास बाबा. तुमच्या धार्मीक फुडाऱ्यांचो म्हणजे तुमकां देवाचो संदेश हाडलेल्यांचो उगडास करा. कोणाचो उगडास करी जे खंय? एक देवाची कृत्यां सगळें उगडास दवरा. एक देवाची कृत्यां आमी कितें करीची? उगडास दवरीची. आनी ह्या देवाची खऱ्या देवाची वळख तुका आनी म्हाका कोणें करून दिला तांचो आमी उगडास दवरूंक आसा मोगाळ भावा भयण्यानो. होडोली फादर जेरीन सांगलें तुमी आयकलें न्ही गी. याजाक एक दिसा खातीर याजाक गी. आज याजाक भाव फाल्यां रजाक भाव गी. न्हय एक दिसा खातीर न्हय. पळया इज्रायल परजेचो राखणो आनी गवळी कोण? सरस्पर देव वय मो, वय की न्हय. पूण हांगा खाली पळया खाली देवा देवा म्हणल्यार पावना, खाली जेजू जेजू म्हणल्यार पावना, खाली आत्मो आत्मो म्हणल्यार पावना. हांच्या लागीं कोणें तुका व्हरून पावयलां पळय तांचो आमी उगडास दवरूंक आसा मोगाळ भावा भयण्यानो. आतां आमी म्हणटा फादर जेरीक आत्मीक बापाय म्हणटा वय मो. कित्याक म्हणटा तुमी आत्मीक बापाय म्हाका सांगा? ह्या आत्म्याचो सारको पोस दिसान दीस तें उदक दिवन खाण दिवन सरव दिवन आमकां पोसता कोण? देखून आमी म्हणटा आत्मीक बापय. आत्म्याचो गवळी राखणो सरस्पर देवय. पूण वेळा वेळार हांगा हर एक दीस तुमकां बिगजेर युट्यूबार देवाचे उदर दिवन ह्या आत्म्याचो पोस करता कोण? आत्मीक खाण आमकां दिता कोण मोगाळ बाबा भयण्यानो? तांचो आमी उगडास करूंक आसा. तुमकां म्हज्या विशयांतलें एक सत सांगता हांव. जायत्या वर्सां पयलें डिवायन कॉल रिट्रीट मंदिरांत हांव रेतेरीक गेलो. पयल्या दीस रेतेरीक वेताना हांवें बायबल व्हरूंक ना. वस्ते रेतेरीक वेताना बायबल कितें म्हणून म्हाका गोत्तू ना. खंय कितें बरयलां गोत्तू ना. काल म्हणून म्हाका कांयच गोत्तू ना.
पयलें म्हज्या आत्मीक बापायन फादर जेरीन पयलें म्हाका त्या राखण्याची गवळ्याची वळख करून दिली, मागीर हांवें बायबल घेतलो. पयलो म्हाका बायबलान म्हाका देवाची वळख करून दिवना, सत्य सांगता हांव. ह्या पवित्र पुस्तकान म्हाका देवाची वळख करून दिवना, मागीर हांवें घेतलो, मागीर हांवें वाचलो. पयलें म्हाका वळख करून दिल्ली म्हज्या आत्म्याचो गवळी राखणो सोमी ह्या सरेस्पर म्हूण म्हाका वळख करून दिल्ली कोणें? म्हज्या आत्मीक बापायन. आनी हर एक दीस सकाळीं उठल्या वेळार हें मागोवंक हांव विसराना मोगाळ बाबडो म्हज्या मागण्यांत. भोव मोगळ्या सर पदवेदार देवा बापा, म्हज्या आत्मीक बापायचेर तुजें बेसांव घाल, म्हजेर तुजें बेसांव घाल, म्हज्या भुरग्या अनिशेचेर तुजें बेसांव घाल, म्हज्या पत्नी शांतीचेर तुजें बेसांव घाल, ह्या भावार्थी लोकांचेर तुजें बेसांव घाल, तुका वळखून म्हाका मोग दाखयला तांचेर तुजें बेसांव घाल. हें बेसांव मागूनच आसता. कोणें म्हाका भावार्थाची वाट दाखयला, आज ह्या उजवाडांत हाडला मोगाळ भावा भयणीनो, तांचो उगडास करा म्हणटा. हो उगडास जायत्यांकी गेला की वचोना. बेजार करिनाकात. पळया, ह्या सभेंत ह्या जमतींत जायतो हजारांनी लोक आयलो आनी जायत्यांनी साक्ष दिला. तुमी आयकला, हांवें आयकला. आत्मीक रितीनी बरें जालां, भौतीक रितीनी बरें जालां. जायत्यांनी सांगलें, हांवें आयकलां, आमकां खरो देव म्हूण कोण म्हूण कळीत नासलें, खऱ्या देवाची वळखूच नासली. हांगा आयिल्ल्या उपरांत ह्या फादर जेरी मुखांतर म्हाका खऱ्या देवाची वळख जाला म्हूण जायत्यांनी साक्ष दिला की दिवना? तुमी आयकला की आयकोना? कितल्या जाणांनी साक्ष दिली हांवें आयकलां. म्हाका हांव कश्टांत आसलें, हांव दुखांत आसलो, युट्यूबार म्हाका मेळ्ळें, ह्या भावान म्हाका सांगलें, ह्या भयणीन म्हाका सांगलें. हें सगळें देवाचें योजन. हांगा हाडचें तुका आनी वळख दिवचें. हें हांगा जालां की जावना? आतां भौतीक रितीन कितल्या जाणां की घर नातल्यांक घर जालें, भुरगीं नातल्यांक भुरग्यांचें देणें मेळ्ळें, वय की न्हय? पिडा हें कोणाक काम नातलें तांकां काम मेळ्ळें, जायतें लोन आसलें तें फारीक जालें. मात न्हय, मारेकार पिडांतलीं जायतीं गूण जालीं वय मू. आज तो सगळो लोक हांगा आसा की कित्याक ना? सांगा, कित्याक ना? तांकां उगडास गेलो मोगाळ भावा भयणीनो. देवा खऱ्या देवाची वळख दाखयल्या आत्मीक बापायची उगडास गेलो आनी आमकां सर भौतीक रितीन आशिर्वादां घाल्या सरेस्पराचोय तांकां उगडास गेलो. आज आमी कामांत बिजी आसा, आज आमकां काम आसा, आमकां फुरसत ना, कित्याक आमकां भलायकी आसा. आमकां आज घरां आसात रावूंक, बरें रीण फारीक जालां, समाधान आसा मोतीक, आमकां उगडास गेलो. तुमी उगडास दवरा. पयले फावटी हांगा येतना कशें आयिल्ल्यात, कसली खंत बेजाराय दूख घेवन तुमी आयिल्ल्यात, तें उगडास दवरा. म्हाका आणखी उगडास आसा. म्हज्या कुटुंबान भायर गेलें, लोकांन भायर गेले, सैऱ्या देऱ्यांनी भायर गेले, कोणाकच नाका म्हणटाना म्हजेंचो पतीण एकलो आसा मुलकी फादर जेरी म्हणटलो, ताज्या लागीं एक पटी व्हरा. काल्या म्हणे बरें जायत म्हण तें घेवन येयलें. म्हाका आज पर्यंत उगडास आसा मोगाळ भावा भयणानो. कोणाकच नाका जाल्ल्या कशें जिवीत दिलें, कशें उबें केलां, आज कसो एक साक्ष जावन म्हाका ताणें उबो केला, म्हाका उगडास आसा, हांव विसरोना. देवाचें उतर म्हणटा, उगडास दवरा. एक दिसाक न्हय, एका घडयेक न्हय, 40 दीस आयले करेजमाचे न्हय, ह्या वेळार उगडास न्हय. हरी एक दीस, हरी एक घडये उगडास करा म्हणटा देवाचें उतर. परत वाच बाबा ती बोल. तुमच्या धार्मीक फुडाऱ्यांचो म्हणजे तुमकां देवाचो संदेश हाडलेल्यांचो उगडास करा. आपली जिणी तांणी कशी आखेर केली तें चिंतन पळया आनी तांच्या भावार्थाची देख घेया. ओडोली पाद्र्याबानीक उतार सांगलें, भावार्थ तीर सांबाळा. कितें सांबाळा? भावार्थ तीर सांबाळा मोगाळ भावा भयणानो. वो भावार्थ आपणायला पळया, वो होगडाय नाकात. खंयच्या मनशा खातीर या संवसारा खातीर या ग्रेस्क्या खातीर वो एक होगडाय नाकात. कित्याक हाज्या पयलीं फादर जेरी सांगला, तुमी सगळे होगडयल्यार होडना, भावार्थ होगडयना जाल्यार तुमी कांयच होगडावंक वचना. ह्या भावार्थांत एक थीर रावा म्हणटा देवाचें उतर. देखून आमी सदांय म्हणटा, केदारी म्हणटा, भावार्थांत घट कर, भरवशांत थीर कर, विश्वासपणी जियोंक कर, खालटेपणी चलोवंक कर. भावार्थांत घट कर, भरवशांत थीर कर, विश्वासपणी जियोंक कर, खालटेपणी. बापा म्हाका बेसांव दी, जेजू म्हाका कृपा दी, आत्म्या संगी जियोंक म्हाका. बापा तुजें बेसांव दी, जेजू म्हाका कृपा दी, आत्म्या संगी जियोंक म्हाका. तूं आनी हांव आमी भावार्थांत थीर आसतना आमचेर पडचें बेसांव कोणेंय आडोवंक? देवान आमकां दिवचो आदार कोणेंय आडोवंक? खंयच्या देंवचाराक सैतानाक वर एक धैर्य ना. भावार्थांत तूं थीर आसतना ताणें हात लावंक मोगाळ बाबा भयणानो. कोणाकच दुस्मनाक अधिकार ना. आमी संपूर्ण देवाच्या हातांत देदळां आसता. देखून हडुले पाद्रेबान दमून सांगलें, भावार्थांत थीर रावा, वो एक तुमी सांबाळा आनी कांय सांबाळना जाल्यार होडना. कित्याक ह्या वरवीं तूं देवाचो आनी हांव
हांव देवाचो, देव म्हजो म्हण आमची वळख जाता की जायना. ह्या वरवीं इच्छेक बुनियाद आमकां आनी दुसरी कांय बुनियाद ना. देखून मोगाळ भावा भयण्यानो, देवाची कृत्य आमी कितें करीची? उगडास दवरीची. आनी त्या देवाची, खऱ्या देवाची वळख तुका आत्म्याचो राखणो गवळी कोण म्हण दाखोवन दिला, त्या भावार्थी लोकांची आमी उगडास दवरीची. उडोली पाद्राबान सांगलें, ह्या जगाचें काम कितें? मनशाची काळजां, देवाच्या काळजां सगळें मेळोवचें कोणाचें काम? ह्या जगाचें काम, भावार्थ्यांचें मुखेल्यांचें काम कितें? आमकां देवाची वळख कर दिवची. आमचीं काळजां ताच्या काळजां संगी एक करचें मोगाळ भावा भयण्यानो. त्या वेळार आमी खंडीत उतरात हांव घेयना. उतरात हांव आनी कितें आमी उगडास दवरीची? आनी कितें उगडास दवरीची आमी आयकोव्या. गलेशियांचे पत्र 26 आनी 27 वाच. गलातकारांक बरयलें पत्र वस्वर 3 वळ 26 आनी 27 आमी आयकोव्या. पयलीं 26 वाच. निजायकी तुमी समेस्त भावार्था मारिफात जेजू क्रिस्ताच्या एकवटांत देवाची भुरगीं. आमी कोण आतां? पयलीं आमी कोण आसले सांगा? निजायकी आमी संवसाराची, सैतानाची म्हणल्यार आमकां बेजार जावचें ना वय मू. तशें आसलें वय मू. आतां आमी कोण? देवाची भुरगीं. आमकां कशें केलें सोम्यान? आज तें उगडास करीची. देवाची भुरगीं खाली बायबलांत बरयल्ल्या कुठल्या आमी देवाची भुरगीं जावन हांव त्या खातीर त्याग आसा की ना, बलिदान आसा की ना. देव सर्ग सोडून आयलो गी येवना, तुज्या आनी म्हजे खातीर मेलो गी मेलो ना, रगत वारयलें गी वारो ना, ताणें खेळेक सोंसलें गी सोंसूं ना. तें हें उगडास दवरा म्हणटा. आमी मोगाळ भावा भयणीनो, ह्या संवसाराची, ह्या सैतानाची जावन आसल्या आज आमी धैर्यान म्हणटा. तूं कोण? हांव देवाचो भुरगो म्हणटा न्ही गी. आमी देवाची भुरगीं म्हणटा वय मू. आमी भुरगीं देवाची, आमी भुरगीं जेजूची, आमी भुरगीं देवाची, आमी भुरगीं. हें कोणें केलें? हें जेजून तुका आनी म्हाका भाग फावो केलें मोगाळ भाव भयणीनो. आमी देवाच्या संततींत आमकां मेळयलें. आमचें DNA चेंज केलां आतां. DNA चेंज केला. आमी सर्गींच्या आवय बापायची भुरगीं, आमी संवसाराची न्हय. त्या भुरग्यान आतां कांतार म्हणलें मू. कितें म्हणलें? कांतार म्हणच्या पयलें ताणें नियाळ दिलो वय मू. दिलो की दिवना? कितें म्हणलें? आमकां संवसारांत तांकां कांय वांटो? आमी खंयचीं म्हणलें? आतां भुरगीं म्हणल्यार कशीं आसतात? आतां आवय बापाय आसतात, भुरगीं आसतात. भुरगीं कशीं आसतात तुमकां जाणा? तुमी जाणात वय मू. घडी घडी सुसू करतात, घडी घडी काक्का करतात वय मू. बापाय येवन फटलो धरता की धरना? काक्का केल्यार, सुसू केल्यार बापाय किस दिता की दिना? तशेंच आमी घडी घडी सुसू केला, घडी घडी काक्का केल्यार परत्यान परत्यान तो बापाय येता, आमकां पटलून धरता आनी आमकां किस दिता मोगाळ भावा भयण्यानो. तो बापाय आमचो. भुरगो कितलें चुकोवन पडल्यार, कितलें चूक केल्यार आवय बापाय भायर लोडटा ती. आनी कोण चूक करता पळय ताजो इलो चड मोग करतात वय मू. सर खंय जाल्यार तुमी पळया, इलो चड चुकोवन पडटा, इल्लें चड वायट करता पळय तांचो आवय बापायक चड मोग आसचो. दुसरी कितें म्हणटा? ओ तूं ताका आनकी सपोर्ट करताय म्हणटा वायट करूंक, तूं ताका पाड करूंक आनकी सपोर्ट करताय म्हण दुसरी इल्ली उलोवचें आसता. आसतात की आसनात? पूण बापाय कितें आशेता? ताणें पाटी येयजे, म्हज्या सांगाता येयजे, म्हज्या राजान ताणें वांटो घेयजे, म्हज्या सांगाता रावचे म्हणची आशा बापायची. पळया, एक स्त्री दादल्या लेगीत लग्न जाता वय मू. लग्न जाल्या उपरांत तिका पयलें कितें बदलावण येता? पयलें तिचें नांव बदलाता वय मू. बदलाता की बदलना सांगा? कोणी लग्न जाल्लीं आसात गी? आसात मू. नांव बदलाता की बदलाना? गोवाचें नांव मेळटा वय मू. मागीर तिचें घराणें बदलाता की बदलाना? कोणाचें घराणें मेळटा? त्याच प्रमाणे मोगाळ भावा भयणीनो, क्रिस्तान तुजे आनी म्हजे खातीर रगत वारयलें, आमचें नांवय बदलालें, आमचें घराणेंय बदलालें. आमी क्रिस्ताचीं जाल्यां, आमी सर्गींचीं जाल्यां आतां. देखून आमी कोणायकी भिवची गरज ना. ताका एकल्याक भियाल्यार पुरो, ताजी एकल्याची भिरांत धरल्यार पुरो. आनी कोणायकी आमी भिवची गरज ना. तुमी कोणाक भियेतात? कोण म्हणल्यार बायलेक म्हणून देवाक भियेतात की? पळया, एकलो पूत कामाक गेल्लो, काम जावन आयिल्लो, राती 9 वरार जेवणाक बसलो येवन. आनी काजारी, ताकाय भुरगीं आसात, बायल आसा. आवयक म्हणलें मम्मी वाड म्हटलें 9 वरार. आवय वाण घेवन आयली. वाण घेवन आयली. तुमी जाणात आतां कडी एक दीस पातळ जाता, एक दीस दाट जाता, एकच लाग जाताय. आमी कांय देवगी कसल्या कडी करूंक? आतां स्त्रियो जाल्यार कितें देवगी ते नाही पळय. एक दीस उदक चड जाता, आमसाण उणें जाता, जाता. इतली कडी पातळ न्ही गे त्या दीस. पूत जेवणाक बसला, पातळ म्हणल्यार पातळ. वो म्हणटा मम्मी कली कडी केलाय मम्मा, कितली पातळ मम्मी. हाच्या बदलाक तुका शिदा मासलीवर न्हय तूं सोड येत आसली न्ही. कुंडल्या काल्याक सोडलाय. इतली पातळ कडी करच्या दर्यान सोडता आसली न्ही वर म्हणटाना. ही कल मम्मी म्हणटाना आवय लो बागलांतल्यान भायर आयली. ओगे राव रे लो लय रे, आज कडी केल्ली हांवें तुज्या बायलेन रे म्हणलें.
बायलेन म्हणून आयकल्ल्यान मम्मी कडी पातळ जाल्यार कितली रूच आसा मम्मी कडी. कोणाक भियेता? आनी तुमी म्हणटा देवाक भियेतात म्हणून. भीय आसा कोणाच्या आसा? कोणाच्या भियान आमी आज हांगा येवन बसल्या. कोणाची भिरांत आसा मोगाळ बाबडीनो? कोणाक भिय जी ताची भिरांत आमकां उणें आसा. तो म्हणटा बापय देखून हिंदीत एक बरें उतार आसा अशें म्हणटा, दादा बन गया तो दादागिरी छोडो, परदादा बन गया तो दुनियादारी छोडो म्हणून. आमी सोडीची ह्या बापायक लागीं सरतना, ह्या बापाय समय एक जाताना आमी कितें संवसाराचें आसा पळय कितें करी सोडलें आमी लागीं येजे आनी ह्या बापायचो उगडास दवरीजे, ह्या पुताच्या कामाचो उगडास दवरीजे मोगाळ बाबा भयण्यानो. ताच्या कृत्यांचो उगडास दवरीजे आमी खंय संवसारांत भोंवून आसले. आज आमकां दायज आसा, कुटाम आसा, बापाय आसा, सर्ग आसा, सगळें ताणें फावो केलें, सगळें ताणें आमकां दिलें. उडोली पाद्र्याबान सांगलें एके वेळार आमी खंय आसल्या संवसारांत आसल्या, मरोन गेल्ले आमी, आमकां जीव नातलो, जिवीत नातलें, कितेंच आमकां कळीत नातलें. मागीर मुखली वळ कितें म्हणटा? पवित्र स्नाना वरवीं क्रिस्ताच्या एकवटाक आयलेलीं तुमी सगळीं क्रिस्ताक नेसल्यात. कोणाक नेसला आमी? उडोली पाद्र्याबान सांगलें नेसचें म्हळ्यार कितें गी म्हणून. क्रिस्ताचें नेसाण कितें सांगा पळया तुमी? पवित्रपण, आनी कांय ना. पवित्रपणच ताजी सभाय, पवित्रपणच ताज्या घरची सभाय, पवित्रपणच ताज्या सर्गींची सभाय. सगळें जेरुजालेम त्या पवित्रपणांत परजळटा आनी उजवळटा मोगाळ बाबा भयण्यानो. दुसरी कांय सभाय ना ताजी. उडोली पाद्र्याबान सांगलें आमची दिश्ट नितळ, आमचे काना नितळ, आमची उतरां नितळ, चाल नितळ, हें पवित्रपण. ताका लागीं सरतना ह्या ताज्या उगडासांत आमी आसतना हें पवित्रपण. तुमी संवसारांतलें नेसना पळोवंक वचनाकात. संवसारांतलें नेसना तुमी पळोवंक वयची गरज ना. एका तरणाट्यान वचून पाद्र्याबाकच सांगलें खंय, फादर आतां स्त्रियोय पॅन्ट शर्टां घालतात, फादर मुखार आमी घालें करचें. आमची गत कितें म्हणटना पाद्र्याबान म्हणलें खंय तूं गाऊन घाल रे, तूं चुडीदार घाल रे, तुका कोण विचारता? कांय टेन्शन करनाका, संवसारांत कितेंय जाता. पूण सर्गींत तुका खंयचेंय नेसाण जायना. एकच नेसाण, खंयचें नेसाण? पवित्रपणाचें. थंय पॅन्ट शर्टी चलना, चुडीदारी चलना, साडो मायपाणूय चलना. हें एक नेसाण पुरो मोगाळ बाबा भयण्यानो आमकां. फाटल्या दिसांनी उडोली पाद्र्याबान तो उल्लेख केलो. फाटल्या दिसांनी म्यानमार, थायलंड तें भंय काम जालो वय मू. तुमी तें एका बिल्डिंगाचो व्हिडियो पळयला की कोणें म्हणी? एक 39-40 मालयेचें बिल्डींग आनी वयर टॅरिसार कितें स्विमींग पूल आसलें आनी दोगांक बायलां खाली एक 2 पीस घालता तूं न्हिदोन आसलीं. अशें उदक हालोवंक सुरू जावन सकला पडटना ही पिडच्यो धांवोंक कितें जाणा अशें तरी धांवते आसात, विणगी आसात दोगी जाणां. हांव कित्याक सांगता की म्हळ्यार आमी जागृतेन आनी सत्रेन आसा जे म्हण आमकां सम्यान जेजू क्रिस्तान मोगाळ बाबा भयणीनो आमी केदाळा कशीं आसता म्हण आमकां कळीत ना. आमचे पवित्रपणाचें नेसाण केदाळा देंवचार काडटा, आमकां विणगो करता म्हण आमकां कळना. कसली परिस्थिती तांची, धांवतात न्ही. एक सरस्वराची कृत्यां न्ही कशें न्ही इतल्या व्हडलें बिल्डींग हालोवन गेलें. उदक कितें करता तो? सकला पडटा. कित्याक स्विमींग पूल सकला दाखयता देव. तुमी इतल्या वयर आयल्यात न्ही 39 फ्लोर तुमी स्विमींग पूल दवरला न्ही उदक हांव सकल्या घालता. साध्य आसा देवाक पुरा. जेन्ना तूं आनी हांव पवित्रपणांतल्यान पयसरता देवाक सगळें करूंक साध्य आसा. पवित्रपणांत जी येता तो सगळें आमकां बरें करता. कितें करता? सगळें बरें करता. देखून मागणें करतले आमी, रितेर करतले आमी, देवाच्यो तर आयकतले आमी. कोणाक न्हेसोंक आसा? उडोली बाबा विजयान आमकां अमलीक रक्ताची शिकवण दिली वय मू. मोरयेच्या रक्ता वरवीं न्हय, सांता भक्तांच्या रक्ता वरवीं न्हय, सांतिणीच्या रक्ता वरवीं न्हय, एक तें अमोलीक रगत, पवित्र रगत. कोणाचें? सोम्या जेजू क्रिस्ताचें. बरें आमकां खाण दाखयलें. थंयसर शहरा भायर मेलो आनी जेरुजालेमा भायर ताजें बलिदान भेटयलें. आमकां कशें देवाचें उतर दिलें पळया. हर एकल्यानी ह्या रक्ताक लागीं सरूंक आसा. कित्याक ताणें तुज्या आनी म्हजे खातीर मात्र न्हय सगळ्या संवसाराच्या लोकांच्या पातका खातीर तें वारयलें. कित्याक आमकां पवित्र करूंक, आमचें नेसाण पवित्र करूंक, हर एक रितीन आमकां पवित्र करूंक मोगाळ बाबा भयण्यानो. मुखार आमी आयकुया 1 Corinthians chapter 15 verse 10 सांपल म्हणटा न्ही ताच्या कृपे वरवीं म्हणटा. कितेंय जालां ताका उगडास कसो आसा पळय पावलूक. कसो उगडास दवरला पळय ताणें सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या बलिदानाचो. 1 Corinthians chapter 15 verse 10 वाच.
तरी हांव आतां कितेंय जालां जाल्यार तें देवाचे कृपे वरवीं. कशें जाला तो उगडास सागिना ताका. पळया कसो उगडास दवरला पळया. वडोली फादर जेरीन सांगलें आमकां देवाची कृपा कितें म्हण सांगलें. आमी पयले मरणाच्या संवसारांत आसले, आमकां मरणांत आमी कितें केलां ताणें उतरयलां. आमी गुलामपणांत आसल्या गुलामपणांत आमी कितें केलां आमकां उतरयलां. 5 वर केलां. मेळ्या गलिजांत आसल्या कितें केलां. पावलो पयलो कितें आसलो पातक्यां पैकी पयलो पातकी हांव म्हणटा आतां उतरयलां की उतरोवना. त्या कुरपेचो कसो उगडास दवरला पळया ताणें. कसो उगडास आसा पळया ताका. तो म्हणटा म्हज्या जाणवे वरवीं न्ही शिकपा वरवीं न्ही देवाची कृपा म्हणजे क्रिस्ताच्या बलिदाना वरवीं आज म्हाका सगळें बरें जालां म्हणटा. तो सगळें बरें जालां म्हणटा. आनी खंयचेंच तो ताज्या आंगार ताज्या माथ्यार घेना. कोणाचेर घालते आसा. हा पळया न्ही गे आज तुवें ल्हान संगती न्ही कशें म्हणाजी देवाच्या कितेंय जालां जाल्यार हांगा थोडीं आसात कितेंय जाल्यार म्हज्या जेजू वरवीं फादर म्हज्या जेजून केलें फादर म्हज्या जेजून दिलें फादर म्हज्या जेजून फादर जेजून फादर जेजून फादर म्हणटात वय मू. अशें सांगता सांगतना जेजूक टेन्शन जाता एक पोटी. कशें टेन्शन जाता तुमी जाणात गी. हाका दिल्ले 100 रुपया हे 10 लाखाचे अर्घ दिता मू म्हाका. दिल्ले कितले अर्घां कितलें दिता. ताका मांडवून जाता की जायना मागीर काले म्हणे हाका दिजे म्हणून. आं अशें करा दिलां थोडें जावंक पुरो. व्हडल्यान ताका अर्घां ल्हान दिलां व्हडलें अर्घां दिया व्हडल्या परस व्हडलें तो दितलो. ताज्या कृपेन तुका न्ही म्हाका ओडून हाडला. ताज्या कृपेन तुका न्ही म्हाका बसयलां. ताज्या कृपे वरवीं हांव आतां उलयतें आसा. ताणें आत्तां कुशी वेळार हांगा शीर स्टॉप करूंक जाताय जायना जाता. रिमोट कंट्रोल ताज्या लगेच एंड्रूक म्यूट करूंक ताका एक घडी म्यूट एंड्रू शुप हा जालो. हां रिमोट कंट्रोल थंय आसा ताजो. हांव धैर्यान उलयतां कित्याक ताजी कृपा उलयता न्हय हांव. ताजी कृपा करयता सगळें ताजें कृपा. पळया तुमी स्टुडियो गेल्यात की फोटो काडूंक केन्ना म्हणी वय गे आतां म्हणी आतां पुरो ही मोबायल येवन पुरो उमते पडला सोडा. स्टुडियो घरात जाला न्ही गे. पयले स्टुडियो गेल्यात मू. आमी स्टुडियोक वयताना कशें वयता आतां घरांत आसतना राग लढाई झगडी इंतुपुरा घेवन वयता आमी वय मू. अशें वचून वचून स्टुडियोंत आमी अशेंच वचून बसता. पुढे हांगा बायले लढाई करूंक गेला थंय गोवारेक लढाई जाला आनी कितें कितें जालां वचून स्टुडियोंत वचून तुवें बसल्या बरी तो फोटो काडताय. तूं वचून हांकारान बसलाय गर्वान बसलाय गुम्मा बरी बसता तो फोटो काडताय. तो कितें म्हणटा कित्याक स्मायल करा म्हणटा. फोटो बरो जे वय म्हूण एक घडयेक स्मायल केल्ल्या वरवीं तो फोटो बरो येता जाल्यार ह्या सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या कृपे वरवीं तुज्या आनी म्हजी जिणी कितली बरी जाला मुखार भाव भयणानो. हें चिंता ताजे कृपे वरवीं ताजे दये वरवीं कितलें बरें जालां मोगाळ भावा भयणानो. खंय आसलय तूं आज खंयसर तुका हाडपा वयलां. न्हंयांनी दर्यो पावस येयल्यार मात्र भरतात. सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा आनी दया हर एक दीस गळटा. पावसाची गरज ना ताका उदकाची गरज ना ताका हर एक घडी ती वळटा. ताजे कृपे वरवीं सगळें जाता मोगाळ भाव भयणीनो. पावस येता गरमी आसा थंडाय आसा या कितेंय जाता सगळें ताज्या पावलो कसो एक उगडास दवरला पळय. सोम्या म्हजें बॉल न्हय म्हजी जाणवाय न्हय म्हजें खाम न्हय म्हजी सकत न्हय तुज्या कृपे वरवीं सगळें जालां. उगडास आसा ताका. नियम पळयल्या वरवीं न्हय रिती रिवाजी पळयल्या वरवीं न्हय सगळें ताज्या कृपे वरवीं. आमच्या वाड्यांतलीच गजाल तुमकां सांगता. आमच्या वाड्यांत आतां ते खुरीस घेवन आसात. घरान घर खुरीस येता. गुरकारान खुरीस धरलो कसो धरलो जाणान गे ताच्या मुस्काराक आड धरलो असो. मुस्कार दिसना गुरकारचो असो धरला. कुशीन बसल्यान कितें म्हणलें अळे खुरीस सारको धर सायबा तुज्या मुस्कार दिसना म्हटलें ताणें. आतां सकला धर म्हणून ताणें म्हटलें म्हजें मुस्कार दिसचें गरज न्हय कोणें दिसाची. ताणें म्हणलें जेजून दिसाची मुखार. हाज्या पयलें फादर जेरीन तुमकां सांगलें एक घडीत उगडास आसा गी. फादर हांगा देवाचे उतर दितले सेवाक दिसनात कितें म्हटलें आमी ल्हान दिसाची जेजू कितें दिसाची व्हडलो दिसाची. हांगा देवाचे उतर दितल्यान सेवा दितल्यान आयकूंक येतल्यान कितें दिसाची ल्हान. ताजी कृपा व्हडली जायची तुज्या म्हज्या जिणयेंत. त्या कृपेक व्हड करीची. सगळें जालां म्हज्या सोम्या वरवीं म्हज्या जेजू वरवीं. हांव मागूनच आसलो. म्हजें भुरगें अनिशा हिंदुवांच्या घरा आसलें अनबावताच्या घरा आसलें. ताका समाधान नासलें म्हाकाय समाधान नासलें. आतां शिकच्या खातीर तें पीजींत रावाचें पडटा न्ही गे. हिंदुवांचें घर केदारारी सांगताले ते तांचें बाजाने तांचें जेवताना नश्ट करतना तांचें बाजाने तांचें डॅडी म्हाका इरिटेशन जाता डायना म्हणटना हांव मागूनच आसलो सोम्या तुज्या कृपे वरवीं सगळें साध्य आसा म्हणून.
हांगा देवाचें उतर आयकूंक येवन चिची एक भावार्थी भयण म्हाका मेळ्ळी. त्या भयणीनच म्हाका सांगलें, ब्रदर कोणागेर कित्याक ब्रदर आमगेर येवन रावोन दी म्हणून. पळया कृपा. आज म्हाका एक विश्वासी भयण मेळ्ळी, भावार्थी भयण मेळ्ळें, जेजूक वळखलें कुटां मेळ्ळां. तर म्हजें प्रयत्न न्ही, तें कितें जावन देवाची तुमकां सगळें बरेंपण जाता ताच्या कृपे वरवीं. पूण उगडास दवरा ती कृपा. विसरा नाका एका दिसा खातीर. ती कृपा उगडास दवरा. कितल्या रितीने कितल्या घडये तो तुका आनी म्हाका पावला म्हणून. देवाचे उतर एक कडेन म्हणटा आयका. मुनियो बूक अवस्वर 3:5-7 आमी आयकोव्या. प्रवर्ब चॅप्टर 3:5-7 आमी आयकोव्या. पळया कशें आमी कृपा उगडयता हें आमकां उगडास येना कित्याक थोडीं कार्य आमी पळोवया. सगळ्या तुज्या काळजान सरेस्पराचेर विश्वास दवर, तुजे बुदवंतकायेचेर पातयेणी दवर नाका. हा कितें म्हणटा काय देवाचे उतर. कोणाचेर विश्वास दवरीची. कोणाच्या बुद्दवंतकायेचेर पातयेणी दवरूं नजो. गेल्या त्या हप्त्यान ते बाबा विक्रमानाका नाका देवाचें उतर दिलें. उपरांत फादर जेरीन तें आराधना ती आमकां सांगलें. तांणी सांगलें ब्रदर विक्रमानी सांगलें. कितें तुमी आयिल्ले न्ही, तुमी आयकलां जावं पुरो. ब्रदर विक्रमान सांगलें कितलो तो तुकाच अस्कत करताय तितलो तो तुका कितें करतलो, बळवंत करतलो. आनी तूं कितलो बुद्धवंत म्हूण चिंताय तितलोच तूं मूर्ख जातलो. कित्याक तुजी बुद्धवंतकाय तुका राखोवंक सकाना. पाद्राबान आराधना ते उपरांत तें सांगलें. मगळ भाव भयणीनो पळया, आमी आमीच बुद्धवंत म्हूण चिंतना देवाच्या कृत्यांचो उगडास आमकां बिलकूल येना मतींत. आमची जणवाय आमची सोबाय आनी आमची देणी आमी मुखार दवरतना आमकां देवाच्या कृत्यांचो उगडास येना. पावलू बरी आमी सोम्याच्या कृपे वरवीं जाला म्हूण केदाळार आमी सांगता गी सांगना. पळया बायबलांत बरें धाकले आसात. आदाव, साऊल आनी जुदास वय मू ते तांच्याच बुदवंतकायेन जियेले. सुपळ जाले गी. कितें जालें तें नास नास तांची अंत्यावस्था. त्याच बायबलांत अब्राहम आसा, दावीद आसा, पाऊल आसा, सोम्याच्या बुदवंतकायेन जियेले. कशें जालें तांचें जिवीत आशिर्वादांनी बेसावांनी भरलें. ह्या बायबलांतच धाकले आसात. सकाळीं बाबा रोशानानी तो उल्लेख केलो. पेद्रूक आनी जुवांक दोगांक मुखार दवरले वय मू. पेद्रू बरी चूक वळखून उगडास दवरून तो पाटी येताय गी. या जुदासा बरी तुजें मन करून घेवन वयताय गी म्हणून. पळया आमचीच बुदवंतकाय मगळ बाबडीन आमकां सोम्याच्या कृत्यांचो उगडास म्हज्या शिकपा वरवीं, म्हज्या कामा वरवीं, ह्या म्हज्या जाणवाया वरवीं, ह्या म्हज्या बोळा वरवीं आमी अशेंच उलयता. पूण तुजी बुदवंतकाय कुशीन दवर. आतां तुमी म्हाका सांग, हांगा तुमी आज कित्याक आयल्यात? तुमच्या बुदवंतकायन आयल्यात की सोम्याची बुदवंतकाय घेवंक आयल्यात? कित्याक आमच्या बुदवंतकाये वरवीं जायत्या फुडें आमी पडल्या वय मू. जायते बिजनेस केलें, सांगात केलो, इश्टागात केली, कितें कितें आमच्या बुदवंतकायेन केलां पळय तें सगळें पडलां मनशाचें. देखून जायत्या फुडें तुमी आयकलां आमचो भावार्थ मनशाच्या जाणवायांचेर न्हय बगार देवाच्या सक्तेचेर पडाचे. देवाची सकत कोण? देवाची जाणवाय कोण? मनशान कितली जाणवाय उपयोग केला ते पावता की संवसारांत. त्या जपानांत तुमी पळया भुंयकांप येता म्हणून अर्थक्वेक येता कसले कसले आयडिया लागयतात वय मू. अशें हालोवन पाटिमेची बिल्डींग काय करतात जाल्यार ती भुंयकांपात उरतात गी. कितली बुदवंत केल्या रे देवाच्या सक्ते मुखार पावाना. देखून देवाचे उदाहरण म्हणटा मनशाच्या जाणवायचेर न्हय, तुज्या स्वंत बुदवंतकायेचेर न्हय, देवाच्या कृपेचेर होंदून राव. ताजी बुद स्वीकार कर. खालतो जावन यो. हिंदीत एक उतार आसा, ईश्वर के घर आओ तो मेहमान बनकर नहीं उसका बेटा बनकर आओ. ईश्वर के घर आओ तो मेहमान बनकर नहीं आओ उसका बेटा बनकर आओ. सैऱ्यां बरी आमी येवचें न्हय, ह्या जाणवाय आसल्या मनशा बरी येवचें न्हय. सोम्या बागलांत भितर रिकतना तुमी सांगाजे सोम्या म्हाका कांय कळीत ना, हांव शिरकोन पडला सोम्या, म्हणजे चलना सोम्या सारकें. आज म्हाका बुद्ध दी, म्हाका वाट दाखय, म्हणजे वाट सारकी कर म्हूण तूं खालतो जावन तकली बागोवन येताय. खंडीत सोमी तुका त्या दिसा आशिर्वाद घालतलो. तुजें जिवीत तो उद्धार करतलो, सुपळ करतलो. मगळ भावा भयण्यानो, ह्या संवसारांतली जाणवाय तुमी कितें म्हण जाणा वय. पाद्राबान जायत त्या फुडें सांगलां बुद्धवंत म्हूण तेल्यांक सोमी कितें म्हणटा, पकोळ करता. पकोळ तांची बुद्धवंतकाय. आयकोना गे तुमी? पाद्राब केदाळार सांगता बुद्धवंतांक 3 गडे म्हणून. कितल्या गडे? आनी आमकां सवाय बुद्धवंतांक 4 गडे. तुमी जाणात न्ही ह्या संवसारांत बुद्धवंत म्हणलेले मनीस इलीशास्त्रा गिळीशास्त्रा पुरो आसा. तुमकां कळीत आसा की इलीशास्त्र आनी गिळीशास्त्र आसा. अशें पळयता ते कांय गुतूच ना. तुमी सीदा सारकां हाडून देवल्या बरी आतां. इलीशास्त्र म्हणल्यार आमचे न्ही सॉरी संवसाराचे. बेंगलोर एक हिरोईन आसले मंड्यान ते इलेक्शनाक रावले. रम्या म्हणून सुमार वर्सां पयलींची गजाल. रम्या मंड्यान इलेक्शनाक रावलें. रावच्या पयलें थोड्या दिसा पयलीं ताणें इलीशास्त्रा पळयलें. इलीशास्त्र म्हळ्यार उंदरान एक पेपर काडून हाडचें.
आता सांगता गिळीशास्त्रा मागीर तें किरान एक पेपर काडून हाडचें तें मागीर सांगता. पयलीं इलीशास्त्र आमी आयकोवया. उंदरान एक पेपर काडून हाडून रम्यान गेल्लें इलीशास्त्रा पळोवंक. उंदरान एक पेपर हाडून दिलें काय ह्या वर्सा इलेक्शनान तूं विन्न जाताय म्हणून. पूण मंड्यांत इलेक्शन जालें रम्या विन जावना तें सोलवालें. इलीशास्त्रा फेल जालें. उंदराची बुदवण काय कितें जाली जाली. ताणें सोडी चकला पळोवन चलचें ताची बुदवण काय चलताय. आज कोणाची बुदवण काय घेतात पळया. आनी एक आसा गिळीशास्त्रा म्हणून. खंयचें शास्त्र? गिळीशास्त्रा. गिळीशास्त्र म्हणल्यार तुमकां कळीत आसा न्ही. तो ज्योतिश्य सांगतलो आसा. तो कीर पंचाच्या पांजरांत आसता. एक पेपर काडून तो दिता मागीर वो सांगता वय मू. तशें तरणाटो गेलो खंय गिळीशास्त्रा पळोवंक. कोण गेलो? तरणाटो गेलो. आनी ताज्या लागीं म्हणलें खंय त्या गिळीशास्त्रा पळयता कीर दवरून बसलो ताज्या लागीं हांव एक चेडवाच्या मोगार पडलां सर स्वामी वय गी. तर कितें करीची? म्हाका तेजी चेडवाची आवय बापाय तयार नात म्हाका लग्न कर दिवं. देखून हांवें अशें प्लॅन केलां की ताका घेवन धांवडून हाडचें म्हणून धांवचें म्हणून घेवन. देखून म्हाका तूं टायम सांग कितल्या वरार घरा बसाचें कितल्या वरार ताका घेवन धांवाचें कितल्या वरार आवय बापाय न्हिदोन आसतात सारको टायम सांग म्हणून. ताणें किराक आपयलें पेपर काडलें. मागीर पेपर काडल्यार राहू केतू केतूंतल्यान गुरूंतल्यान मागीर इल्लोसो शनी. हें पुराक घोंडोन ताणें म्हणलें खंय अळे बाबा अमक्या दिसा अमक्या तारीखेर वोस बरती 2 ते 3 वरां भितर तुवें थंय पावाची. कितल्या वरां भितर? 2 ते 3 वरां वरयता. चेडवाची आवय बापाय बरी न्हिदोन आसतात घट्ट न्हिदेंत आसतात त्या वेळार तूं वोस म्हणलें. आनी सांगिल्ल्या बरी तो गेलो. त्याच वेळार तो गेलो आनी चेडवाक धांवडून घेवन तो गेलो. पास जालो. सकाळीं उठून वो ज्योतिश्य पुजा करता आसतना ताजी बायल धांवन आयली. कितें जालें कित्याक तूं घाबरताय म्हणटाना. अळे आमचें दूख खंय दिसना. हे गिळीशास्त्र पळय हे कित्याक आपणूच बुदवंत म्हण चिंता पळय मगळ बापडी न्हू. तो केन्नाय सक्सेस जायना. तो केन्नाय सक्सेस जायना. हें कित्याक मुगे तूं जायते बुद्धवंत आसा जायते जाणवाय आसा. आमी एक फावटी बुद्धवंत म्हण चिंता. आमी बुद्धवंत कांय केल्लें खंयचें सुपळ जायना. मागीर पळयत जाल्यार तशें जावचें. आमी दुसऱ्यांक सांगता तशें कर अशें कर. तुज्या घरा कितें चलता? दुसऱ्यांक आमी आयडिया दिवंक आमचे लेगीत उणें आसा गे. एडवायस दिवंक आमचे लेगीत उणें आसा गे. कांय उणें ना. बरो न्हू आसा. देखून पदऱ्या बंदे कंतार बोला सगळ्या काळजान मोक्कर देवाचो सगळ्या मोनान आयकताळो सोम्याचो. सगळ्या काळजान मोक्कर देवाचो सगळ्या मोनान आयकताळो सोम्याचो. मोक्कर जेजूचो मोक्कर पवित्रात्म्याचो मोक्कर देवाचो मोक्कर जेजूचो मोक्कर. मुखार वास 7 पर्यंत 6 वळ वास. सगळ्या तुज्या वाटांनी ताका वळखून घेवंक सोद आनी तो तुजो मार्ग नीट करतलो. कोण आमचो मार्ग नीट करता? ताजेर भरोसो दवर. ताणें केल्ल्या कृत्यांचो उगडास दवर. ताका अर्गां दी. मुखार कितें जाय पळय सगळें तो वाट उक्ती करता. मगाळ भाव भयणानो 2 हप्त्या पयलेंच 1 हप्त्या पयलेंच फादर जेरीन देवाचें उतर दिलां. 1 हप्त्या पयलें दर्यांत तो तुका एक वाट उक्ती करतलो. अरण्यांत तुका एक वाट. तुमी पळया चिंता तुमी कश्टांत आसल्यात एक घडये दुखांत आसल्यात पिडेंत आसल्यात ते लुकसाण जावन आसल्यात. एक वेळार कोणी भाव आयलो अळे थंय एक कडेन वच थंय फादर जेरी आसा देवाचें उतर आयक. या कोणी तुमकां कश्टांत आयले पयशे घेवन येयलो घे बाबा घे बणिल्ले आधार घे. या न्ही अशें जालांगी जावना तुमच्या जिणेंत. अचानक जालांगी जावना. चिंतिनातल्या मागनातल्या घडलांगी घडना. थोड्यांनी हांवें सांगचें साक्ष दिली आयकलां. हांव कश्टांत आसलें रडोंत आसलें. युट्यूबार हांव अशें पळोवन आसतना म्हाका फादर जेरीन दिवचें देवाचें उतर मेळ्ळें म्हणून म्हाका धैर्य मेळ्ळें. आयकलां तुमी आसलें पळय साक्ष्यो. हें पळय कोण्णें मनीस करना. कोण करता हें देवाचें नवें कार्य जावन आसा. देवाचें नवें कार्य. तूं खंतीत आसाय कश्टांत आसाय दुखांत आसाय देवाक कळीत आसा. कोणाय भावा मुखांतर भयणी मुखांतर एक सेवका मुखांतर तो तुजी वळख दिता आनी तुजी वाट तो कितें करता नीट करता सारकी करता. म्हाकाय तशेंच सांगलें. हांव सलवाल्ल्या वेळार मुलकी एकलो आसा खंय फादर जेरी ताज्यारे तरी खरा म्हणून. पळय देव उलयल्लो कोण? आतां म्हाका त्या देळा कळीत ना. हांगा पळय ह्या वेळार शिकोणदार जाता म्हण देवाक कळीत आसलें गी ना. धाडच्या पयलींच कळीत आसा. म्हजी वाट सारकी केला म्हजी वाट नीट केला कशी पळया. पूण आमी ताच्या भिरांतीन जियेचें म्हणटा. मुखली वळवास भिरांतीन जियेल्यार जाता.
तुझ्याच दोळ्या मुखार तू बुद्धवंत म्हणले की नाका तुझ्याच दोळ्या मुखार तू बुद्धवंत म्हणले की नाका सरेस्परा भियोन सल आणि वाईट आतां पयस सर एक एक पटी मोगाळ भावा भयण्यानो आमी देवाचे तर मानून घेना कित्याक आमी बुद्धवंत म्हण चिंता आमची बुद्धवंत काय पावना ह्या संवसारांत तुमची कितली डिग्री जावं दी कितले सायंटिस्ट जावं दी कितली बुद्धवंत जावं दी आमची बुद्धवंत काय ह्या संवसारांत उणें पडटा मोगाळ भावा भयण्यानो आमी कितलें खालती जाता तितलें ताच्या कृत्याची उगडास दवरतना तो आमकां बुद्धवंत काय दिता तो आमकां सांबाळटा चलयता आमी खंय बसून आसा कितें उलयता कितें सांगता एक एक पटी आमकां कळीत जायना देवाची भिरांत ना देव भिरांत असल्यार ताच्या वाटेर स्विकार केल्यार ताच्या कृत्यांचो उगडास असल्यार मात्र आमकां कळटा खंय बसला कितें उलयचें कितें पळयचें कितें आयकाचें तें सम्याक मानवाचें मात्र आमी करता नाजाल्यार आमकां खंय वसाचें म्हण कळीत ना कोणाक आपण हरीचें म्हण कळीत ना कितें उलयचें म्हण आमकां कळीत आसना तो तुज्या आनी म्हजी बूद सारकी करता पर्यंत तो तुका आनी म्हाका वाट दाखयता पर्यंत आमची जिणी सारकी जायना म्हजी जावना आतां म्हजी बूद सारकी जाला म्हजी वाट सारकी जाला म्हणजे कुटाम सारकी आसा म्हाका मेळिल्ले मनीस सारके आसात कित्याक हांव सारको आसा तुजी वाट सरेस्पर नीट करतना कोण तुका मेळटा पळय कोण तुज्या संबंधांत आसा पळय कोण तुज्या एकवटांत आसा पळय तांची वाट नीट जाता की जायना ती नीट जातात एक पटी देवान एका सेवकाक दर्शन दिलें खंय आनी म्हळें खंय हळे सायबा संवसारांत पुरा प्रिचर आसात जायते पास्टर आसात प्रिचर आसात पुरा हांगा आसलेल्या लोकांक सरकार व्हरूंक पळय ते आसात देवान म्हळें म्हाका कोणान प्रिचींग करतलो एकलो जायचें म्हणून खंय कोणान म्हाका एक प्रिचर जाय कोणान प्रिचींग करूंक कोणी आपयल्यार येना तर तूं येता म्हणटा जायत म्हणलें खंय देवाक या देवा म्हणलें वेता वेताना वाटेर वेता वेताना ताणें म्हळें खंय देवा हांवें फाटीं सरता हांव येना म्हणलें खंय कित्याक कित्याक येनाय ताणें म्हणलें खंय देवा हळे आमी तुज्या भिरांतीन जियेता तुका मानवाचें माद्र करता आनी तूं देव आमी दोगी कोणा गेल्या ते कोण उरताय मागीर ते कोण जावन सांगा तुमी देव भिरांतीचो मनीस देवाक मानवचो मनीस कोणाक वेतना ते कोण जावन उरता गी देव कोणाक वेतना कोण जावन ते उरता गी सर्ग जावन बदलाना गी बदलाता मोगाळ भावा भयण्यानो तूं आनी हांव देव भिरांतीचो आसतना खंयचेय जागे आमी बदलीत खंयच्या मनशाक आमी बदलीत कोणाची वाट आमी बदलूंक देवाची वाट आमी दिवंक जाता पयलें कितें जायचें आमी पयलें मोगाळ भावा भयण त्या मोगान त्या एकवटांत एक जायची आनी ताजी वाट स्विकार करीची ताज्या भिरांतीन आमी जिवंक आसा उडोली पाद्र्याबान सांगलां आमी कोडू हांगा कितें करीचें सोडीचे सांडीचे नितळ जाल्यार मागीर उतरात येले हांव नितळ जावन आमी उतरात येले तो वाट दाखयता वाट तोखती करता मात्र न्ही आमी कितें करीचें मुखार आमी आयकूं फिलोमेनाचें पत्र वस्वर 1 एकचा वस्वर आसतो दिसता 6 वळवास फिलोमेना चॅप्टर 1:6 आमी आयकुया यस बवर्ता वरवीं एकामेका आदार दिवंक तुका उर्बा मेळो आतां कसलो भावार्थ आमचो भावार्थ कसलो सांगा कसलो आमचो भावार्थ आमी नाच जातेली न्ही आमी आतां तारान जोडिल्लीं आमी मरतेली न्ही मरनातान जिविताक उतराल्लीं ह्या भावार्थांत आमी आसा जी खंय आनी ह्या वाटेर कोण आयल्यान पळय ती पूर आमचींच आतां कोण मरनातान उतरून जिवितांत आसात क्रिस्ताच्या एकवटांत आसात ती कोण सगळीं ती पूर आमचींच आनी तांच्या सांगात आमी बरें करीचें आतां परत्यान वाच वयर तो यस बवर्ता वरवीं एकामेका आदार दिवंक तुका उर्बा मेळो आनी क्रिस्ता खातीर आमी खरये जाल्ल्या सर्व बरेपणाची समजणी तुका लाभो हें तुका आनी म्हाका कळीत जालां जाल्यार मोगाळ बाबा आमची जिणी आशिर्वादांनी बेसावांनी भरलेली जाता आमी भावार्थांत आसांव आनी भावार्थाच्या एकवटांत सांगात आसांव आनी सांगात म्हणून आमी बरें आदारताना आनी बरें कितें केलां तें उगडास दवरता आमची जिणी सुपळ जाता की जायना पळादीक जाता की जायना आमी सलवाना मागीर ह्या भावार्थ तुमचो आदार जायचे म्हणटा आम क्रिस्ताच्या बलिदाना वरवीं आज हांव मराना हांव नाच जावचो न्ही हांव जियेतलो हांव सदां काल सोम्या सांगात आसतलो आनी मुखार 7वी वळ कितें म्हणटा तुजो मोग मैपास पळोवन म्हाका व्हड संतोष आनी उर्बा भोगता कितें पळोवन संतोष भोगता देवाक मोग पळोवन उर्बा पळोवन तुवें उगडास दवरून परत परत येवचें पळोवन तुवें ताका अर्घा दिवचें पळोवन तुवें विश्वासी रावल्लें पळोवन देवाक संतोष पळया कोणी एकलो हाज्या पयलीं फादर जेरीन सांगला तुमी मोगान जियेतना भावार्थान जियेतना क्रिस्ताक विश्वासी रावतना तांकां संतोष घे बेजार संतोष पळया न्ही पावलू खंयच्या सभेक गेल्यार तांचो मोग विश्वास पळोवन तो देवाक अर्घां दितलो त्या लोकां खातीर
चुकोन पडल्यार बेश्टयतलो तीच दितलो पूण तांणी मोगान आनी भवाडटान साक्ष जावन जी येतना तो उत्तेजन दितलो वचून दिता दिता देखून मोगाळ भावा भयण्यानो पळया आतां मोग म्हणटना भौतीक मोगी आसा न्ही गी आत्मीक मोगी आसा वय मू आसा गी ना भौतीक मोग आसा वय मू कितें म्हळ्यार सुरवेर आसलो मोग आसता गी ना उणें उणें जाता गी ना भौतीक मोगी उणें जाता दाखल्या खातीर पळया दाखल्या खातीर सांगता कसो मोग करीचे दादले आनी स्त्रियेचो स्त्रियेन दादल्याचो कसो मोग करीचे म्हणजे एक दाखलो कित्याक हांव एक काजारी दादलो देखून हांवें सांगचें दादलो सैरीकेच्या दिसांत हांव सैरीक जाल्ल्या दिसांत हांव काजारा दिसा पर्यंत व्हंकलेचो कसो मोग करता मस्त खेळ्ळे तेंचो केला देखून सांगतात सैरीक जाल्ल्या दिसांत हांव ना काजार जावच्या दिसा पर्यंत न्ही कितें हॉटेल कितें काले बीच कितें शॉपिंग मॉल पुरा कडेन कितें सांगलें रे एक दीस म्हणे तूं त्या चेडवाक तो बिल्डींग सोडता गी ना आनी बिल्डींगचे मॉडल आय न्ही ती बिल्डींगचे मॉडल बिलकुल न्ही सैरीके दिसान काजारा दीस पर्यंत सगळो खर्च ताचो कितलो मोग तो करता वच्चो मोग ताणें काजारा उपरांत ही करीची ताका म्हणटात मोग काली काजार जाल्या उपरांत मागीर काली हांगा घास गो पूस गो दुगो न्ही तो मोग न्ही आनी स्त्रियेन कसो मोग करीची दादल्याचो पळया एक स्त्री काजार जावच्या पयले काजार जाल्या उपरांतले गूण आसात पळय स्त्रियेचे काजार जावच्या पयलेंचो दाखयत जाल्यार कोणी म्हणटा दादलो काजार जायत गी समजलें म्हणजे नासलें पळयल्यार एक स्त्रियेन काजारा उपरांतले गूण पयलेच दाखयल्यार एक काजारी जावचें ना संवसारांत आमी असो आसा जी मोग अशें आसा जी देखून केदाळारी काजार जावन 10 वर्सां कोणाची उतरल्यान पळया ताणी ती काजाराची सीडी आसता वय कॅसेट आसता ती पळयतना फॉरवर्ड करून पळोवन वचो रिवायंड करीची रिवायंड करून पळयतना तुवें घाल्ली मुदी तुज्या हाताक फाटी येता ताणें घाल्ली मुदी ताज्या हाताक फाटी वेता तुवें घाल्लो हार तुका फाटी येता ताणें घाल्लो हार ताका फाटी वेता निमाणे एंडाक तूं तुज्या घरा फाटी ते तेज्या घरा फाटी वा क्या सीन है केन्ना रिवायंड करून पळया भारी संतोष ते इतल्या मोठे आसले माता मागीर बारीक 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 जावन वयता काले वाचले बाबा तुजो मोग मैपास पळयो न्हू तुजो मोग आनी मैपास पळो म्हाका व्हड संतोष आनी उर्बा भोगता म्हाका व्हड संतोष आनी उर्बा भोगता कित्याक तुवें देवाचे परजेची काळजां संतोष भरीत केल्याय म्हणली खबर म्हाका येवन पावल्या ते इंडियेंत म्हणटात पत्नी गोरी है लेकिन गुस्सेली है तो क्या फायदा पत्नी गोरी है गुस्सेली है तो क्या फायदा 2-3 महीना रह जाओगे उतना ही है पत्नी सावली है लेकिन शांति में है तो कितना फायदा है याच प्रमाणे हांव तुका भौतीक मोगा विशयान कित्याक पयलें दवरलें आत्मीक मोगी आमचो स्वच्छ जाता पयलें सुरवेर कसो आसता हे मागण्याक आयली धांवली हांगा 8 वरां येतील जाल्यार 6 वरार येवन बसतली हांगा कार 6:30 येतली हांगा सुरू जावच्या पयलीं अर्दें हॉल जातलें ह्या आत्मीक मोगान ती तशेंच पयलीं आमी धांवट काडटा उर्बा आसा मागीर दीस वेताना कितें जाता गी म्हणल्यार आमची दिश्ट देवा वयली इल्लें उणें जाता कुशीन बसतात पळया हांगा सेवा दितात पळया हांची वळख जाता हांच्या लागीं आमी वेता मागीर तांची इल्ली भितरली गुटाचे विशीं आमकां कळटस आमी हांगातावनी पयस गेल्या आमी देवातावनी पयस सरल्या मागीर हें जावंक नजो आमचें थंय आत्मीक मोग म्हणटाना खाली कुशीन बसल्याक पळय नाका सेवा करतल्यांक पळय नाका तांची जिणी पळय नाका कोणाक पळय तुजी दिश्ट खाली सोम्यांचेर दवरून एका हॉलाक एका इगर्जे खंयसरी वसमोगाळ भाव भयणीनो त्या याजकाक पळय नाका त्या सेवकांक पळय नाका त्या लोकांक पळय नाका फाल्यां सकाळीं कोणीय तुजे सांगात येवचें नात कोण एकलो येतलो तुका व्हरून कोण येता सोमी मात्र येता ह्या संवसारांत एक उतर आसा आमी खालें करतना 4 जाणां पळयल्लीं कितें सांगतात गी 4 जाणां पळयलीं कितें सांगतात म्हाका आजोर एक गोतूना ती 4 जाणां कोण म्हणून तुमकां गोत्ता साय ती 4 जाणां कोण म्हणून सगळो संवसार सांगता हांव आतां रितीक वयता म्हण 4 जाणां खाले सांगतली ही कोण म्हणून तिका सांगा म्हाका ही 4 जाणां ती 4 जाणां येयल्ल्या वेळार आमकां दिसता गी आमी वयर आसता ते 4 मुल्यार 4 जाणां आसतात तेच ते 4 जाण ते आतां मेळनात तुमी इंडियाक आनी अमेरिकाक सरी केल्यार अमेरिकांत काजार जाल्ल्या 1-2 वर्सां भितर डायवर्स जाताच
10 वर्सां भितर अर्धी डायवर्स जातातच सगळी 10 वर्सां भितर. पूण तुमी इंडियान ते पळया, एकलोच दादलो या एकलोच स्त्री लास्ट पर्यंत वय की न्ही. कित्याक म्हळ्यार तुटाना म्हणल्यार खंय गेल्ल्या कडेन रेतिऱ्यो मिसां आंगोणे घालन आसा पळय. आनी हे कित्याक हांगा डायवर्स जायना चड म्हळ्यार आमच्या मदें लाडाय झगडें इतलें आसता न्ही. 7 जल्मान तो गोव दादलो म्हळ्यार तेंची लडायच काबार जायना. तेकाच बदलूंकच बदलाना तितलें आसा. पूण हे खाली धाकल्या खातीर आज पावलून उलोवचो मोग खंयचो म्हळ्यार आत्मीक मोग, जेजूचो मोग. त्या मोगान तुवें आनी हांवें घट्ट निट्ट फिट्ट रावतना ताका संतोश मोगाळ भावा भयणीनो. आतां आमी एक चूर इल्लोसो वेळ आसा. आमची पोरणी आयडेंटिटी कितें, आमी पयलें कशें आसलें, आमी आतां कशें जालें, इल्लेशें आमी ध्यान करया गी. इल्लेशें पयलीं आमी कशें आसलें, आतां आमी कशें जाल्यां पळया. पयलीं वळख आमची कितें. देवाचें उतर म्हणटा रोमन चॅप्टर 5 6 to 10 आमी आयकुया. एक वळ वाच रोमन चॅप्टर 5 6 to 10. आमची पोरणी आयडेंटिटी कितें, आमची पोरणी वळख कितें, आमी कशें जावन आसलें तें उगडास करया पळया. इल्लें उगडासा कडेन आमचें पोरणें जिवीत पोरणें कशें आसलें. सो वाच. कित्याक आमकां आनीक कितेंच करूंक सकत नासलेल्या काळार क्रिस्तान तसो नेमलेलो वेळ पावतस कोट्यां खातीर आपलो जीव दिलो. आमी कोण आतां पॉयंटा धरा, आमी कोण सकत पयले कांय सकत नासलेलीं. चिंता त्याच वेळार आमी मरण पावल्ल्यां जाल्यार सर्गाक वयता आसलें की हेमकोंडाक वयता आसलें. फिक्स तुका आनी म्हाका हेमकोंड आसलें त्या वेळार आमी मरण पावल्ल्यां जाल्यार. पूण आज पळया तो वेळ आमकां मरोंक सोडूना. आत्मीक बापाय मुखांतर विंचून काडल्या सेवका मुखांतर आज ताची खरी वळख दिली. आतां मेल्यार भंय आसा गे आमकां. पळया आमी पत्की आसले जाल्यार मेल्ल्या जाल्यार कितें जाता तें. आमकां सर्ग ना, आमकां जेजू ना, देव ना, देवदूत ना, दायज ना. आज आमकां ते रेडी करता वरेक दवरलां पळया. आनी दुसरें वास मुखार. एक वर्त्या मनशा पासत मरोंक कोणी एकलो मुखार सरल्यारय सरलो. पूण नितीवंत मनशा पासत ससारायन मरोंक कोण तो तयार. उडोली बाबान कान दिला आमकां पयलो देव आसलो गी, भरोसो आसलो गी, सर्ग आसलो गी. कांय ना, अनगॉडली आमी आसल्या, देवूच नासलेल्या बरी आमी आसल्या. आज आमकां बापाची वळख करून दिली गी, दिवना दिली. कशी आमकां बापाची वळख करून दिली. पोरनो सरलो जेजूचो एक फोटो मात्र नवो सरलो आज अस्तित्वान तो आयलो गी येवना. सरकारतान देवलो गी देवाना. पळय आमकां नितीवंत केला गी करूं ना केला. आमकां नितीवंत केला आमी भावार्थी. आनी मुखार 8वी वळ. पूण आमी पातकी आसलेले तेन्ना क्रिस्त आमचे खातीर मेलो आनी हाचे वरवीं देवान आपूण कितलो आमचो मोग करता तें दाखोवन दिलें. तुमच्या घरा पेटे आसात वय मू. तुमी ह्या पेट्यांक पळयलां गे एक फावटी. ती ताजीच शेमटी धरशी राऊंड घुवन आसतात पळयलाय. ताजी शेमटी धरता मागीर थंयच गुल्लू राऊंड पळया पेटो ताजीच वस्तू तीच धरूंक तो कितें करता सुत्तू घुवन ते आसा. आमी तशेंच आमचीच वस्तू धरूंक आमी त्या पेट्या बरी घुवन ते आसले. आज आमी रावलां रावो ना. आमकां धरून दिलां की ना जेजून. धरून दिलां तें जिवीत आज तेणें आमकां रावयलां त्या भावार्थांत आनी सतांत. आज आमी घुवन ना संवसारांत. कसलें जिवीत पळया. पोरणी आयडेंटिटी आमची कशी आसली. आज आमकां खंय ताणें हाडपा वयलां पळया. हे उगडास दवरा म्हणटा सांग पावलो. आज उगडास करा म्हणटा. तूं पातकी आसलोय, तूं मरचो आसलोय, तुका देव नातलो, तुका भरवसो नातलो. त्या क्रिस्ताच्या बलिदाना वरवीं सगळें आज जालें म्हणटा. आनी मुखार वाच. क्रिस्ताच्या रक्ता वरवीं आतां आमी नितीवंत जाल्या. तर ताचे वरवींच देवाच्या क्रोधांतली आमी खंडीत बचाव जावंक पावतल्या. पळया देवाचो क्रोध वडले भावानी तो उल्लेख केला. विजय ब्रदरांनी तो उल्लेख केलो. देवाचो क्रोध पळया आदामचेर, सावलूचेर, जुदासाचेर देवाचो क्रोध देवलो वय मू. कोणाचेर देवाचो क्रोध देवता न्ही जाय की. कोण आपल्याच कुशेन जियेता पळया. देवाचे उतर आयकोन मानून घेना पळया. देवाचे उतर मानवून घेना. देवा विरोध चलता ताजो क्रोध देवता. आमी तशींच आसल्या एक टायमार रोय मू. आतां आमचेर देवाचो क्रोध आसा की कृपा आसा, काकुळट आसा. आमी परच्याची कोणें सांगलें न्ही की हांगा 2 संगती कितें म्हळ्यार कोण क्रिस्ता एकच क्रिस्ता सवें तूं जियेता या क्रिस्ता भायर जियेताय. क्रिस्ता सवें जियेतना देवाची काकुळट देंवता. क्रिस्ता भायर जियेल्यार देवाचो क्रोध देंवता. आज एका वेळार आमी क्रोधांत आसल्या पूण आज आमी कशें आसा पळया काकुळटींत आमी जियोन आसा, कुरप्यांत आमी जियोन आसा. मागीर मुखार 10वी वळ. आमी ताचे दुस्मान आसता आपल्या पुताच्या मरणा मारिफात देवान आमकां राजी करून घेतलेल्यान जाल्यार आतां ताचे इश्ट जाल्ले आमी जिवंत क्रिस्त मारिफात ताचे तावन आनीकी चड विशेष तरान थारान जोडतल्या. एका वेळार आमी सेवक आसल्या, गुलाम आसल्या, पण जेजून कितें म्हळ्यार हांव तुका आतां हांव तुमकां सेवक
म्हणून हांव तुमकां कितें म्हणटा, इश्ट म्हणटा. ताच्या बलिदान आमकां विंचून काडलें ताणें. दुस्मान आसले आमी, आज इश्ट केले, इश्टा खातीर थाटले, मोगान ताणें दवरलें. एपेसकारांक बरयलें पत्र वचवर 2:1 वाचचें. 1 वाच. व्हडली पाद्र्याबान सांगलें एका काळार आमी मेल्ले, आमकां कांय बरोवसो नातलो, जिवीत नातुरलें. एपेस चॅप्टर 2 1 वाच. तुमच्या अपराधा आनी पातकां वरवीं एक काळार तुमी मेल्ल्यात. केदळ आमी मेल्ल्या निंगी पळया. संवसारीक दृश्ट्यान आमी जीव आसले वय निजायकी. देवाच्या दृश्ट्यान आमी कितें जाल्या, व्हडली पाद्र्याबान सांगलें आत्म्यान आमी मेल्लीं, आमकां देवाची वळख नातिल्ली. आतां आयडेंटिटी बदला लागीं बदलो ना. आतां आमी मेल्लीं की जियेल्लीं. पळया जेजून म्हणलें न्ही की हांव जियेता देखून. आतां जियेतल्यात आमी, आतां मेल्लीं न्ही, आतां आमी जिवंत आसलीं. आयडेंटिटी बदलाली, वळख बदलिली. उतरान तुज्या म्हाका जिवीत दिलाय जेजू, आत्म्यान तुज्या म्हाका पवित केलाय. उतरान तुज्या म्हाका जिवीत दिलाय जेजू, आत्म्यान तुज्या म्हाका पवित केलाय. जिवीत दिलाय जेजू, जिवीत दिलाय उदारपणान. दुसरी वळ वाच. तवळ तुमी ह्या संवसाराचे खोटे वाटेन चलून आसल्यात. पळया संवसाराची खोटी वाट वय मू. आमकां देवाची वळख आसली गे काळार, म्हाका खुद्द नातल्ली. संवसाराची म्हळ्यार सैतानाचीच आमी जावन आसल्या. म्हणल्यार पळया थोड्यांक पळया अमेरिका गेल्यार, जपान गेल्यार, इज्रायल गेल्यार बारी व्हडलें इंस्टाग्रामान घालें, फेसबुकान घालें, वॉट्सॅपार घालें, म्हळ्यार बारी व्हडलें कार्य केलें म्हूण. ह्या थोड्यांनी बरें बरें रांदप करून घेवन स्टेटस घालचें आसा वय मू. म्हळ्यार व्हडलें संवसार रितीन बारी व्हडलें काम केलें म्हणून. संवसारी रितीनच आमी आसल्या. आज आमकां अमेरिका गेलें, ह्या दुकोर मारलो, खुशी आसा गी व्हडली. आज आमकां खुशी केली, देवाची वळख जाला, जिवीत मेळ्ळां, जेजूचें राज आमकां मेळ्ळां, ही आमकां आज खुशी. ह्या कृपेंत आमकां जेजू जीव पाव करून दी. पावलू बरी सगळें जालां ताच्या कृपेन म्हणा. उगडास काडा, देवाक अर्गां दिया, अर्गां दिया आनी अर्गां दिया. आमचें जिवीत तो आशिर्वादांनी बेसावांनी भरतलो. हेंच भाग तुमकां आयकल्यांक तो फावो करून दी म्हणून म्हज्या मागण्यांत हांव मागता. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन.